नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. गोंयांतल्या म्युनिसिपल इलेक्शनाचे नेमके कितें हो प्रश्न सगळ्यांक पडलेलो, पण कोर्टाचे वर्डिक्ट आयले आनी हो जो पूर्ण विशय आसा पळय तो लोकांक कितें आसा तो कळ्ळो. आनी कोर्टान वर्डिक्ट दिलें की 4 जानेवारी पर्यंत म्युनिसिपल इलेक्शनाचो प्रोसेस आहा पळय तो पूर्ण प्रोसेस कंप्लीट करूंक जाय. आनी जेन्ना हो मुद्दो आयलो तेन्ना एक गजाल आसली भितर, सरकारान म्युनिसिपालिटीचेर एडमिनिस्ट्रेटर घातलेलो आनी जेन्ना सरकारान एडमिनिस्ट्रेटर घातलो तेन्ना लोकांक एक संशय आयलो हे नेमकें कितें चलना सरकाराचें. आनी तेन्ना हे मॅटर आसा पळय ते कोर्टान गेले आनी तितून ह्या कोर्ट मॅटरान आनी एक इंटरवेन्शन फायल केलें गेलें आनी ते जे लोक इंटरव्यून जाल्ले भितर त्याच्या पैकी बाब ट्रोजन डिमेरो हे आज आमच्या स्टुडियोन आसा. त्यांच्या कडसून आमी जाणून घेवया की म्युनिसिपल इलेक्शनाचो विशय नेमको कितें आसलो, पिटिशन कित्याक फायल केलें गेलें, इंटरवेन्शन कित्याक घातलें गेलें आनी नेमको सरकाराचो उद्देश हातूंत कितें आसलो. ट्रोजन बाब, आमच्या स्टुडियोन तुमचें स्वागत आसा. एक सांगात, म्युनिसिपल इलेक्शना संदर्भातलो विशय जो आसा पळय तो नेमको कितें, सरकारान ताजेर एडमिनिस्ट्रेटर कित्याक घातलो, मॅटर कोर्टान कित्याक गेलें आनी तुमकां इंटरव्यून जावचें पडलें तें कित्याक लागून. सी घटने प्रमाणे ॲज पर कॉन्स्टिट्यूशन municipal elections should be held before the term is over and a new body should be elected as per the constitution. हो सरकार लोकां मरेन वचपाक फुड्यान वचपाक भियेता. म्हणजे इलेक्शन घेवपाक सरकार भिता कर्म गेल्या ताका लागून ही एक बाजू सांगता. सो तितल्यानी कितें केलें, ऑर्डिनन्स काडलें, डिलिमिटेशन करूंक जाय, रिजर्वेशन करूंक जाय, हें करूंक जाय, तें करूंक जाय म्हणून इलेक्शन बंद दवरलें आनी एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट जालो. आतां सगळ्यांनी ते ऑर्डिनन्स चॅलेंज केले की हे घटनेचे भायर आसना म्हणून, ऑर्डिनन्स बसना म्हणून. आमी जेन्ना पळयलें आमकां हें दिसलें की हो एक मारूक जी घेतला पेटिशनान तो बरो सारको भायर पडोंक शकना म्हणून. बिकॉज ऑर्डिनन्स काडपाक हो गव्हर्मेंटाचो हक्क, कायदो करपाक गव्हर्मेंटाचो हक्क. ऑर्डिनन्स जेन्ना काडटा तो कायदो काडटा, तो मागीर हाडटा असेंब्ली आनी ते पास करतात. सो आमी स्टँड असो घेतलो की हो ऑर्डिनन्स जी आसा हो ऑर्डिनन्स हाडून कॉन्स्टिट्युशनाचो हक्क आहा तो बायपास करून बायपास करूंक सोदता. सो दॅट इज डेंजर फॉर डेमोक्रेसी. आनी ज्यूज तर म्हणत असले की बाबा ऑर्डिनन्स हो सरकाराचो हक्क आहा. कळ्ळें तुका. हांव तुका याद करता, पयले स्टार्टिंगान सांगलें तुमी हांगासर येयल्यात एसेंब्लीन वचात ऑर्डिनन्स ट्राय करपाक, तिंचो हक्क तो, कोर्टाक इंटरफियर जायना तें आमकांय खबर आसा. आमच्या लोकांनी असो स्टँड घेतलो की प्रश्न येता कितें, हो ऑर्डिनन्स कित्याक लागून घातलो, हेजो हेतू पळोवंक जावो. हेका कितें तरी राजकारण आसा फाटल्यान. म्हणजे राजकारण आसा म्हटल्यार सरकारान हे ऑर्डिनन्स कित्याक काडलें, सरकाराचो हेच्या फाटलो हेतू कितें, त्याच बरोबर सरकार इलेक्शन फेस करूंक सोदता की ना, हें सगळें तुमी विचार केलो आनी ताच्या नंतर तुमी इंटरव्यून. आनी अशें दाखयलें की लोकांचो हक्क जी आसा तूं एडमिनिस्ट्रेटर घालताय आनी तुज्या ताब्यान घेता एडमिनिस्ट्रेशन. थंय जर निवड येवपाचें आसलें पळय तें, आनी त्या ऑर्डिनन्सान आमी एक हो पळयलो लूप होल, तेंच्यांनी ही तारीख दिवंक ना, ह्या मुसो हे सगळें करून अमूक पर्यंत तुवें इलेक्शनाक घेवंक जाय, तें ओपन दवरलां. ते खंयसरूच क्लियर करूंक ते खंयसर म्हणजे तूं 2 वर्सांनी घेतलें थंय तुरलें. कळ्ळें तुका कितें तें. सो हें आमी जुईजाचे नदरेक हाडलें की टायम येयला, ऑर्डिनन्साचेर आमी ते व्हडलेशें उलयना, तेंचो हक्क जरी तर आसा जाल्यार घटनेचोय हक्क आसा तो राखूंक वचून. आनी तुमी तें सांगचें पडटलें आनी क्लियर करचें पडटलें की इलेक्शन केन्ना पर्यंत घेता. टायम बाउंड करूंक ना. आनी लास्टाक ब्रिजान ते मानून घेतले आनी काल तेंच्यांनी टायम बाउंड टेबल दिला. म्हणजे तुम्ही सांगला त्या प्रमाणे जर तुम्ही इंटरव्हेन्शन फायल करूंक नसले जाल्यार कदाचित ह्यो सगळ्यो गोष्टी जावच्यो आतां नासल्यो. म्हाजो प्रश्न एक आसा आनी लोकांचो प्रश्न एक आसा, हें ओपोज करूंक जाल्यार ओपोजिशन पार्टी ते सायलंट आहात. का विशय आसलो तो ऑपोजिशनाचो, असलो पॉलिटिकल पार्टीज न्ही त्यो, तेंच्यांनी थंय ऑब्जेक्शन घेवंक जाय. घेवंक जाय न्हू, घेवंक ना. आतां तेका लागून हांव इंटरव्यू, तुमी पळयता पयलें आसतना हांव परत सांगलो तुका, फोंडेचें जेन्ना बाय इलेक्शन आसलें काँग्रेस पार्टी कॉन्टेस्टंट आसतना जेन्ना चॅलेंज केलें आनी सरकारी विरोध करता ते इलेक्शन होल्ड करपाक, हे उगी भरल्यात. तेन्ना हांव इंटरव्यून जालो, बट तेन्ना म्हाका इंटरव्यून जावपाक सारको दिवंक ना, कारण म्हाका लोकल स्टँडीन हांव वोटरी न्हू, नायतर म्हाजो पक्ष थंयसर
किंवा तूं कॅन्डिडेटूय न्ही. कॅन्डिडेट सो पण तरी आसतना तेणें आपूण तुजें आयकतो पण तेंच्यांनी ते त्या वक्ता जर तर काँग्रेसीन भितर इंटरव्यून जालेले जाल्यार एक टायम तो जजमेंट दुसरो जावंक शकता. हां, कदाचित जजमेंट वेगळो येवं शकता. वेगळो पण तेंच्यांनी ते सोडून दिले ते कितें कारण ते जाणात. पण एक सांगात, आतांय तेंच मुसळेच्या वखदार आतां एक सांगात, म्युनिसिपल इलेक्शन केन्ना ड्यू आसात? इट वॉज इन एप्रिल एप्रिलान आसली. असले जालें काबार टायम काबार जावन फुडले 6 म्हयने गेले. हय आमी आनी इंटरव्यू जाले म्हणून तें नाटक जाणार ते गेला ते आनी 2 वर्सां. सी पॉलिटिकल तेजो डाव तुका सांगता हांव. ओपोजिशन कित्याक तेंच्या वांगडा रावलें तुका सांगता हांव कारण. ताका पॉलिटिकल कारण आहा. आतां जर तर एसेंब्ली पयलें जर तर इलेक्शन घेतलें आनी तें ड्यू वाचलें जाल्यार कितें जावपाचें? कार्यकर्त्या मदेकडेच फुटाफूट जावपाच्यो थंय घुसपागोंदळ जावपाचो कार्यकर्त्या मदें आनी तेजो इफेक्ट पार्टीचेर जावपाचो. आनी कितें आहा तें आतां जाला प्रश्न कितें जरी तर एसेंब्ली पयलें तर इलेक्शन म्युनिसिपालिटी जालें जाल्यार आमदार आनी लिडर म्हणटात पळय ते तिंका ह्या आपल्या कार्यकर्त्यांक काम करचें पडटलें निवडून हाडपाक. ते करूं सोदताले कितें तुमी आमकां काम करात पयलें एसेंब्लीक मागीर तुमचें पळोवया. सो आतां ते शिरकोल्यात. पूण हांगासर एक विशय आसा. म्हाका एक सांगात, सरकारान हें सगळें कित्याक लागून केल्लें? तर म्युनिसिपल इलेक्शन घेतलें जाल्यार ताजो इफेक्ट जावंक शकता केन्ना एसेंब्ली इलेक्शनाचेर. पूण आतां कोर्टान जें वर्डीक दिलां पळयात न्ही, कोर्टान जी ऑर्डर दिल्या पळय तितून आनीक मातसो गोंधळ वाडला न्ही. कारण कितें खंयचे परिस्थितीन फेब्रुवारी पर्यंत एसेंब्ली इलेक्शन घेवंक जाय न्ही. घेवंकूच जाय आनी थंयसर कोर्टाची ऑर्डर व्हेरी क्लियर आसा. इलेक्शन कमिशनान कसलोच जरी तर रिक्वेस्ट येयलो सरकाराचो आमचे कडेन तें जायना हें जायना तेंच्यांनी तें एंटरटेन करपाचें न्हू. कांयच आयकून घेवपाचें ना. सरकारान सगळी मदत दिवंक जाय. तेंय घातलां एसेंब्ली इलेक्शन लागया आनी कितें आहा म्हणून आमकां टायम ना, स्टाफ ना, सेक्युरिटी ना, सगळें करूंक जाय. आनी तुजे कडेन जायत ना जाल्यार आनी ताका टायम टेबल दिला डिलिमिटेशन रिजर्वेशन आनी कितें कितें. न्ही आतां मुद्दा तो जायत ना तुमी म्हटलां पळय तें कितें तें सांगात. जायत ना जाल्यार आमच्या फुड्यान या एफिडेविट घेवन आमच्या फुड्यान या कोर्टाच्या फुड्यान या आनी कित्याक जायना तें तें सांगात. सांग आमकां. म्हणजे कोर्टान सारकें आडकोन दवरलेलें आसा. आडकोन दवरलेलें ना पूण आतां एक गजाल आसा. म्हाका एक सांगात, पयलो एडमिनिस्ट्रेटर घातलो पळय सरकारान आनी हो सगळो घुसपागोंदळ केलो तो कित्याक लागून? सरकाराक भंय दिसतालो इलेक्शनाक वचपाक लागून? सरकार इलेक्शन फेस करपाक भियेता कारण तेंच्यांनी जी कर्मां करून दवरल्यान जी लोकांचो सेंटिमेंट जी आहा तिका खबर ना, तिका रिपोर्ट आसात. न्ही कर्मा मातशें सांगात न्ही. कितें कर्मा तुमी म्हणटा पळय जेन्ना सरकाराचेर आरोप करता हेंच्यांनी कर्मा केल्या म्हणून ती कर्मा कर्म जे चल्ला आनी उजो पेटला तो गोंया 39 ते चालूच आहा. करप्शन वयता जर वाडला, लॉ अँड ऑर्डर तर सारकेच कोलॅप्स काबार जावन गेल्या. सो ह्या स्थितीन तरी ते कितें कन्फ्युजन करून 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 ते करता की सत्ता आहा तेंच्या हातीन समजलें तूं. आनी ओपोजिशन अजून पासून एक जायना. आतां तुमी म्हटलां त्या प्रमाणे ऑपोजिशन खरो म्हणजे खरो रोल आसलो पळय तो ऑपोजिशनाचो. ते फोंडा इलेक्शन आसूं न्ही, बाय इलेक्शन आसूं न्ही किंवा म्युनिसिपल इलेक्शन आसूं न्ही, पूण अपोजिशन आसा पळय ते तितकेच कन्स्ट्रक्टीव आनी स्ट्रॉंगली कित्याक लागून वचना? कितें तेंचें कितें भितून सेटिंग आसा? एक्सप्लेन करूंक जाय लोकांक न्हू. लोकांक सांगूंक जाय. यासाठी या म्हणून सगळं उलयतात न्हू, वयता तो उलयतात न्हू. कोण टिकेटी विकूंक येयल्यात आनी कितें हे जर तर जालें जाल्यार कितें म्हणून अजून पासून लोकांचो जी सेंटिमेंट आहा हो सरकाराक हात हाडपाचो. बट लोकांक अजूनही विश्वास येना ऑल्टरनेटिव्ह कोण तो. म्हणजे लोकांमध्ये कॉन्फिडन्स असून ऑपोजिशना ना संदर्भात अजून पासून ना. हे 100% जितलो सेंटिमेंट आसा की ह्या सरकाराक भायर उडोवचो तितलो सेंटिमेंट हा हे विरोधीचेर विश्वास दवर येता काय म्हणून. आता आणि एक गजाल आसा, तुम्ही सदांच आमी पळयता की अपोजिशन म्हटल्याच्या नंतर तुम्ही काँग्रेसीक टार्गेट करता, तांकां सारको धारेर वता हें सगळ्यांक. पूण काँग्रेसी शिवाय दुसरे आहा आनी गोवा फॉरवर्डचो आसा विजय सरदेसाय, त्याच्यानंतर आपचो वाल्मिकी आसा, आरजीचो विरेश बोरकर आसा. हांचे मागीर हांची भुमिका कितें हें कित्याक ओपनली येना ह्या विशयाचेर? तेच सांगलें न्हू तुका. हे ओपनली कित्याक येयना आनी कित्याक ते तेंच्यांनी जाप दिवंक जाय. बट हेजेर लोकांचो दुबाव वाडटा इतलेंच करता ते, कांय तिका फायदो जायना. बट तो लुकसाण जावप तुज्या पक्षाक तेजो अर्थ तुका आनी खंय तरी फायदो आसा. तुका इंडिव्हिज्युअल फायदो आसा म्हणून चलना हें न्हू. आतां म्हाका सांग फाटीं एक गजाल की आप वयता आनी LOPच्या सिटान दुस्पट घालता. अरे बाबा ते दुस्पट घालतात. काँग्रेस सांगूंक शकता वा टिकेट कंडक्टर जी येयला आतां अध्यक्ष तो सांगूंक शकता की बाबा आमी एलायन्साचेर उलोवया, आमी बेनावली आनी तुजे वेली आमी इंटरफेर जावचे ना. आहा कबूल तूं सांग मरे लोकांक.
ते थंय तुवें गेले तुज्या हितून तुका दूख लागली आनी तुमी हांगासर कितें करतले आतां हे सांगा मरे पयले हे 2 सीट सोड म्हणून तेजेर आमी उलोवचें ना तेजेर आनी कांय उलोवप ना हे तुमकां सांगा मरे नाही आता एक गजाल आसा तुम्ही इंटरव्हेन्शन फायल केल्लें पळय आता तुम्ही इंटरव्हेन्शन फायल केल्याच्या नंतर कोर्टाक सांगचें पडलें की 4 जानेवारी पर्यंत तुम्ही हो सगळो प्रोसेस आहा पळय तो कंप्लीट करा इलेक्शन घ्या रिजल्ट जावंक जाय सगळें पण म्हाका एक सांग कोर्टान जें वर्डीक दिलां पळय ताजेर तुमी सारके समाधानी आसा सी अल्टिमेटली ऑर्डिनन्स रद्द कर हें कर तें कर करून आमकां कितें जालें इलेक्शन डिक्लेअर केलेलें जालें And I am happy by the grace of God. I will talk to my lawyer. But there could not be a better judgment. ना आता फुडें तुमी म्हटला त्या प्रमाणे समजा हितून कितें तरी गोंधळ आसलो कितें करपाचें जालें जाल्यार गव्हर्मेंटान परत कोर्टा कडेन येवपाचो पूण म्हाका एक सांगात हें परत एकदां कितें चान्स हितून आसा गव्हर्मेंटाक गव्हर्मेंट कितें करूं शकता ना काय ना अशें ना हे पावर तेंच्या हातीन आसा बट तिका आनीक धपको बसतलो गव्हर्मेंटाक लोकांचे मुखार की कशें ते लोकशायेची जी इन्स्टिट्यूशन आहात ते कशे काबार करूंक भोंवतात हो परिणाम तांकां एसेंब्लीन जातलो सो चड मस्ती करूंक तांकां चिंतचें पडटलें आता एक गजाल आसा फाटले 3 टर्म भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा गोंयांत हाज्या पयलीं काँग्रेसचें सरकार आसलें पण एक फरक सांगात पळयात कितें म्हणून की काँग्रेसचें सरकार आसतना अशा प्रकारच्यो स्वायत्त संस्था आसा पळय ऑटोनॉमस बॉडीज आसा आनी कितें आसा तांची इलेक्शन्स आसा पळय ती अशा पद्दतीने मॅनिप्युलेट करपाचो प्रयत्न केन्ना तरी जालो काय म्हणून मॅनिप्युलेट करपाचे प्रयत्न चलता पूण हे भाशेन न्हू सारकें तूं पूर्ण काबारूच करपाचें. काबार करपाचें हें केन्ना चलना ना, ना, ना. आनी हें भारतीय जनता पार्टीचें सरकार येयल्याच्या नंतर हें चड सुरू जालां काय कितें हे चड जालां डिक्टेटरशीप चल्लें म्हणटात मरे अनडिक्लेअर्ड इमर्जन्सी म्हणटात मरे हे गोंयांत न्हू हे आख्या देशाक चल्लां मरे कोणाक उलोवंक मेळटा उलयलें की ये दितात उलयल्याचं ईडी येतली बाकीचे सगळें येतलें तुमकां लागू येतलें येतले IT येतले सगळे येतले न्हू पण आतां हांगासर एक विशय आसा पळय आतां तुमी सांगलें कितें म्हणून की सरकार आसा पळय हे सगळे इन्स्टिट्यूशन्स आसा ती काबार करपाक पळयता सरकार कोणाचें आयकना जो कोण उलयता पळय ताजेर ईडी घालतले CBI घालतले हें सगळें घालतले म्हाका एक सांगात ह्या संदर्भात गोंयचे लोक जे आसा पळय तांच्या मदीं कांय हें ना की सरकाराचें हें कितें चल्लां आनी सरकार कितें करता तेच सांगलें तुका लोकांचो सेंटिमेंट एका घरात हाडपाचो पूण ऑल्टरनेटीव दिसना तूं सांग म्हाका बरें अल्टरनेटीव येतलो जाल्यार कितें करचें पडटलें तें सांगात अरे येन्ना तर ओपोजिशन एकठांय आसूंक जाय दाखोवंक जाय आमी सगळे सॅक्रिफायस करता पूण आमी एकठांय येतले म्हाकाच बेनावली जाय म्हाकाच आनी कितें जाय म्हाकाच कांय ना हे पळय हे आमी एकठांय जाले हे आमचे सीट सगळ्याक एकठांय बसून आपलें काम करत तेन्ना जावंक जाय तें पूण हें जातलें हें जावंक शकता अशें दिसता तुमकां लोकांचें सगळ्यांचें म्हणणें आसा की अपोजिशन एक जावंक जाय आनी अपोजिशन एक जावन तेंच्यांनी इलेक्शन लडोवंक जाय पण हें जातलें लोक 2 वर्सांनी बॉम्ब मारता एक जावंक जाय खंय जाता एकटें तो कोण जुडस म्हणटा कोण आनी कितें म्हणटा न्हू पण आजचें जर एकूण कॅल्क्युलेशन जर आमी पळयलें जाल्यार एक गजाल आसा भितून पळयात आतां काँग्रेस आसा पळय ती सांगता की आमी RG बरोबर टॉक सुरू करतले आप आसा तांच्या बरोबर टॉक सुरू करतले पूण गोवा फॉरवर्ड आसा पळय ताज्या बरोबर त्या पद्दतीन ती गजाल फुडें वचना हें कित्याक लागून बाबा आमी उलयतात तुमी उलयतात साकर पुडोय जायना कांय जायना लग्न तर चडूच कशें जातलें कितलो तूं चेडवाक तूं आनंद दवरतले तूं आमी उलयता न्हवरो उलयता काय व्हंकल म्हणटा हांव आजून पसून न्हवऱ्याचें म्हाका सारकें पळोवंक जाय तो सारको चलता काय सारको चलोना लंगडो आहा काय म्हाजे आशीन काय कितें असलें म्हणजे कॉन्क्रीट अशें कांयच भितूनसून येना म्हाका दाखोया जाल्यार न्हू आतां आनी एक गजाल जालें कारण कितें फाटलें ZP इलेक्शन आसलें पळय न्ही तेन्ना अशाच प्रकारे चल्लें की आयज जाता युती फाल्यां जाता युती आनी इलेक्शन सामकें हेजे तोंडार पावलें तरी कॉन्क्रीट कांय जावंक शकलें ना आनी तेचे परिणाम म्हणून काँग्रेस आनी बरोबर जे आसले पळय तांकां पूर्णपणान आहा पळय ते लोकांनी धुळीक मेळयली हें आसा पळय हें एक उदाहरण तांच्या समोर आसा हें सगळें पळयलां आसतना परत एकदां काँग्रेस आनी बाकीचे अपोजिशन आहा ते मिस्टेक कशें करतात तेन्ना सोडया तेंच्यांनी कामां करूंक जाय आमकां एलायन्स बिलायन्स काय नाका आमी एकटो वयता लोकांनी आमचेर विश्वास दवरचो नाजाल्यार ना दवरचो चलकार म्हणजे एक तर अलायन्स नाजाल्यार आमी स्वतंत्रपणान नो एलायन्स गो आमच्यार गोंय घालून हे तेंच्यांनी लोकांक एक आत्मविश्वास दिवंक जालो आमचेर विश्वास दवरात हें सगळें तुमी पळयलां कितें जालां तें ZP हें आतां परत आमकां नाका रिपीट जालेलें आमी एकटे चलोवं येता ओके हो विशय आसा पळय तो अपोजिशनाचो जालो आतां सत्ताधाऱ्यांचो विशय पळय आमी सत्तेन जे आसा पळय भारतीय जनता पार्टी ते जे अशा पद्दतीन इलेक्शनां फुडें धुकलतात किंवा तेजेर एडमिनिस्ट्रेटर घालता हें जें करता पळय ते कित्याक लागून करता ते कॉन्फिडंट ना आमी जिखतले म्हणून किंवा फाटले दर फावटी ते म्हणटा की आमी कॉन्फिडंट आसा म्हणून
मागीर ना, ही ते- सगळें करता कित्याक ते म्हणटात कॉन्फिडंट आसा ते राजकारणाचो स्टेटमेंट पूण तिंका ग्राउंड रियालिटी खबर आहा की आमकां बरे त्रास आहा म्हणून ते लोकांक बरें म्हाका समज ही पाळी आसा पळय ती भारतीय जनता पार्टीचेर 3 टर्म सरकारान असलेल्या पक्षाचेर येयली कित्याक पाळी हितून फेल्युअर कोणाचो सरकाराचो फेल्युअर मुख्यमंत्र्याचो फेल्युअर कोणाचो फेल्युअर हितून आख्या कॅबिनेटचो मुख्यमंत्रीचो फेलियर नॅचरली द पार्टी हू इज लिडींग तेका जर कोण तो आपलो कॉन्फिडन्स ना म्हणना न्हू तो आपलो कॉन्फिडन्स आसा म्हणटा आतां फाल्यां 9 तारखेक तो फ्लायओव्हर पोरवरचो तो इनॉग्रेट करता ते डेव्हलप म्हणटात ते कळ्ळें तुका कितें सरकार म्हणटा पळय कितें म्हणून डेव्हलपमेंटाचेर उलयता कल्याणकारी योजनाचेर उलयता वेलफेअर स्किम्स किंवा बाकीच्या सगळ्याचेर उलयता मागीर हे इतकें सगळें आसतना सरकाराक ही सगळ्यो बाकीच्यो घडामोडी करता पळय त्यो करच्यो पडटा कित्याक लागून सरकार म्हणजे लोकांक सरकारा बाबत विश्वास उरोंक ना सर तुका सांगलें न्हू सेंटिमेंट आसा असो हिंगा घाला धाडपाचें म्हणजे चड जाला करप्शन तर खंयच्या लेवलार पावला ते कोणाकूच वयता तो हितून इनवॉल्व सो आतां क्वेश्चन इज एगेन हांव म्हणटा वॉट इज द हू इज द ऑल्टरनेटीव हे लोक रावला आनी लोक कितलो त्यो रावतलो आनी ते जाले पासून जाल्यार अलायन्स ताका हॉच पॉच एग्राज बी जायत तर काय फायदो आसता फाटल्या इलेक्शनाक तुजी पार्टी जी आसा टीएमसी आसा पळय ती बरी नेटान भायर सरलेली आनी टीएमसीन एक बोवाळ घातलेलो प्रचंड मोठो खर्चूय केल्लो अशेंय म्हणटात आनी गोंयान एक अवेरनेस तयार केल्लें मागीर आज टीएमसीचो स्टँड आसा पळय तो ह्या इलेक्शनाक स्टँड कितें सी अजून पासून आमच्या सेंट्रल लिडरान काय स्टँड घेवन की बेंगॉलाकूच उजो पेटलेला थंय इतलें चल्ला लॉ एंड ऑर्डरचं पोजिशन की आनी खंयची सुद्दां स्टेट आसली जाल्यार ओपोजिशन अशें हातीन आसली ते येन्ना प्रेजिडेंट उरना म्हणून इतली थंयसर अन्य दुनिया चल्ल्या सो अजून पासून ते मायंडान नात मागीर थंय जें कितें चलना पळय ताका लागून आजून ती हांगासर कितें करूंक जाय लक्ष ताजेर घालूं. लक्ष ना पूण आतां आनी एक गजाल आसा दिल्लीन जें कितें चलना पळय आनी ज्या पद्दतीन पंतप्रधान नरेंद्र मोदी त्याचबरोबर होम मिनिस्टर अमित शाह हांचे राजिनामे मागले वयतात त्याचबरोबर सरकाराच्या सगळ्या गोष्टींचेर उलयले वयता सरकाराक एक्सपोज केलो वयता हें सगळें जर पळयलें दिल्लीची स्थिती कितें आनी ताचो परिणाम मागीर गोंयाचेर कितें यस दिल्ली परिस्थिती सी बरो प्रश्न घातलो तुवें आयकलेलो आसतलें आनी तुमी पासून सांगताले न्यूज घालताले की इलेक्शनां ऑक्टोबर नोव्हेंबरान जावंक शकता म्हणून गोंयांत. डिसेंबर पर्यंत जावं शकता अशें आसलें तो बोबो जालो म्हणून तेच्यानी हांगासरलें फुडें आयलें सो तिंका खबर आहा की तेजोय परिणाम हांगा आसा म्हणून हे तिंकाच खबर तिंच्यांनी फुडें कितें जडजडी जालें सीएम उलयता 27 जातलें म्हणून फेब्रुवारीन जातलें म्हणून कोण उलयता ते पयलीं उलयनासले ते केन्नाय जावंक शकता ते इलेक्शन कमिशनाच्या हातीना आनी कोणाच्या हातीना आतां ना म्हणटात ते मागीर आनी एक गजाल आसा पॉलिटिकल जे अक्कल आसा पळय ज्या लोकांक ते लोक आज एक तर्क व्यक्त करता कितें म्हणून सप्टेंबर ऑक्टोबर पर्यंत फुडल्या 2 म्हयन्यांक दिल्लीन कितेंय जावं शकता अशें सिच्युएशन आसा आसा कदाचित बऱ्या बऱ्या लोकांक राजिनामे दिवन घरा वयपाची पाळी येवंक पाळी येवंक शकता शकता. आनी तें जर जालें न्ही जाल्यार देशभरांतले इलेक्शन आनी गोंयचें इलेक्शन जें आसा किंवा गोंयचें राजकारण आसा पळय तेजो कितें हें जातलो इफेक्ट कितें व्हेरी नेगेटीव जातलो ओपोजिशन सारकें नासतना तरी आसतना घरा वयतली तरी घरा वयता तरी घरा वयतली ही परिस्थिती. आता त्याच्या पुढे वचून आनी एक प्रश्न विचार ट्रेंड सदांच आसता दिल्लीन सरकार असल्याच्या नंतर गोंयचें सरकार कशें आसलें तें उरता येता. हां. जेन्ना दिल्लीन सगळो बोवाळ जातलो पळय तेन्ना गोंयचें सरकार आसा पळय ते इलेक्शनाचो टर्म पर्यंत हे फुडले 6 म्हयने काडूं शकतले काय कितें ते काडूंक शकता ते तेंच्या हातीन आहा कंट्रोल करपाक ते तेंच्या हातीन आहा इलेक्शन कमिशन तर अजून पासून सगळं कोणाचेर विश्वास ना इलेक्शन कमिशन ते इंडिपेंडंट आहा म्हणून कळ्ळें तुका ते तेंच्या हातीन आहा ते हो टायम काडटले तितून कांय हितूंतले कोण उडकी मारपाचें व्हेरी डिफिकल्ट आहा उडकी मारूंक सरकार दुसरो कांय जाता चलो घरा वयचें पडटलें ते घरा म्हणजे 6 म्हयने रावया रावया म्हणटा तर. इलेक्शन पर्यंत आमच्यात मागीर पळोवया कितें रावया जाता तें. अशा प्रकारचें हें आसता सिच्युएशन म्हाका एक सांगात आज जो तुमी सांगल्या प्रमाणे गोंयान एक ट्रेंड आसा गोंयान एक लोकांची मानसिकता तयार जाल्या कितें म्हणून की हें सरकार नाका ह्या सरकाराक घरा धाडूंक जाय तुमी म्हणटा ऑप्शन कोण आसा काय म्हणून पूण म्हाका एक सांगात फाल्यां लोकांक जर ऑप्शन दिलो किंवा इंडिपेंडंट लोक मदीं आयले जाल्यार लोक त्या पद्दतीचें हें दिवं शकता काय म्हणटा ना इंडिपेंडंट बी लोक म्हणटले तेजी एकदम थंय वयतले असोय मनस्थिती आहे लोकांची हे ते थंय येतले प्रश्न आता हे ओपोजिशन निवडून आले की रावतले काय थंय येतले हो व्हडलो प्रश्न तो एक मुद्दो आसा आनी ते सदांच लोक उलयतात हे रावतले जाग्यार काय म्हणून. रावतले सो इंडिपेंडंट कसो विश्वास दितले तूं आनी 21 जाण हाडटलो इंडिपेंडंट दोग जाण हाडटले ते थंयच येतले कालच्या वाटी येयले इंडिपेंडंट न्हू कुर्तरे येयलो
पण इंडिपेंडंट इलेक्शन तर सदांच एक गजाल आहा ते सत्य वाटेतून तांकां पावर जाय न्ही म्हण ते काय अपोजिशन रावू ना, शकना रावूं शकना. आतां म्युन्सिपल इलेक्शन आसा पळय तेज्या संदर्भात परत एकदां हें करता आसतना तुमी गोंयच्या लोकांक त्याच बरोबर जे लोक म्युन्सिपाल्टीन रिप्रेझेंट करतात त्या लोकांक तुमी कितें सांगूंक सोदतात हांव एकूच सांगता लोकांचेरय भरपूर जबाबदार आसा पक्षाचेर ब्लेम करून कांय फायदो ना बऱ्या मनशांक समाजकार्य मनशांक लोकांचो हुस्को आहा पळय तसल्या मनशांक निवडून दिवचे म्हणजे बरे लोक हाडचे आनी हय बरे लोक हाडचे मागीर लोकांक मागीर ते निवडून हाडलेल्या जबाबदारी धरून तिंका गाय जावन कांय फायदो ना आपणाकूच गायचो तूं जे आहा तें बऱ्या मनशाक थंय बसोवपाक म्हणजे आमी दर फावटी हेंच सांगता की बऱ्या मनशांक निवडून हाडचें म्हणून पूण एकूय फावट तें जायना तें जायना. पूण आतां तुमी सांगला की बऱ्या मनशांक तुमी निवडून हाडात म्हणून हाडात. एक होप आसा तुमकां की लोक तें करतले म्हणून तोच होप उरला देवान तेंकां लोकांक बुद्धी दिवपाची की बऱ्या लोकांक तुमी निवडून हाडात येस नापेक्षा अशा पद्दतीची सरकारां येता ओनली ऑप्शन अकॉर्डिंग टू मी पण ना. एकमेव लोकां जे कितें ऑप्शन आसा पळय तो लोकांच्या समोर आसा लोकांच्या हातीन आसा आनी लोकांनी त्या पद्दतीन वोट करपाचें आनी आपणाक जाय तो बरो कॅन्डिडेट इलेक्ट करून हाडपाचो येस ट्रोजन बाब तुमी म्युन्सिपल इलेक्शन जें आसा पळय तेजेर बऱ्या पद्दतीन तुमी लोकांक सांगलें एडमिनिस्ट्रेटर कित्याक घातला सरकाराचो हेतू कितें सरकार इलेक्शन कित्याक फुडें धुकलूंक सोदता त्याच बरोबर कोर्टान कशा पद्दतीन बडी मारल्या आनी सरकाराचे कान धरले हेंय तुमी सांगलें आमी सदांच एक गजाल म्हणटा ट्रोजन डिमोलो हे स्टुडियोन येयल्याच्या नंतर एक वेगळे लिगल बाजू आसूं न्ही पॉलिटिकल बाजू आसूं न्ही किंवा बाकीची सोशल बाजू आसूं न्ही हे सगळ्यो गोश्टी आसा पळय त्यो बऱ्या पद्दतीन लोकांक कळटा तुमी आमच्या स्टुडियोन आयले बऱ्यापैकी लोकांक हे सगळें तुमी सांगलें तुमकां धन्यवाद थँक्यू